एकान एक गोष्ट मनोहर भाई गेल्या उपरांत जी घडत येयल्या त्या बीजेपी सरकार आयज बीजेपी सरकार कोण चलयताली जी गाबा कमिटी आसा पर्रीकर सराचो जेन्ना तो सीएम आसा तेजो कमांड आसलो डिसिजन घेवपाचें आयज तुमी पळयता हेंचे ह्या सीएमा कडेन आयज कमांडूच ना आनी ती ताकदूच ना हें घेवपाची आयज ती समिती बसून आसा पळय तांकां खंय तरी विचार करचो पडटा आनी थंय त्या खातीर आयज न्याय मेळना न्हू आमकां जर तर मनोहर भाई आसलो कित्याक त्या टायमाचेर आमकां न्याय कित्या खातीर मेळ्ळो मनोहर भाई उबो रावल्लो थंय बायपास तुम्ही प्रेसाक आपयला कितें सांगपाचें दिसता सगळ्यात पयलीं तुमकां येवकार दिता म्हजें नांव अनंतदास नायक भोमागांवचो आयज फाटल्या आयताराक ग्रामसभा जाल्ली ते ग्रामसभेक आमी मांडलेलें की रेजोल्यूशन मांडलेलें की आमची बायपास जाल्या शिवाय हांगासर कसलीच कामां करची न्हू तरी आसतना तेंच्यांनी हांगासर पायलिंग स्टार्ट केला सॉयल टेस्टिंग म्हणटा तें चालू केलां कित्याक लागून चालू केलां हें कांय कळना आमकां होच एक आमचो मेजर इशू आशिल्लो प्रेस आपोवपाचो आनी सांगपाचें म्हटल्यार आयज आमी 2.5 ते 3 वर्सां जालीं हांगासर एजिटेशन करता जाल्यार आमचेर अजून पर्यंत कोणूच दखल घेयना आमी सीएमाक सुद्दां मेळ्ळे सीएमान आमकां सांगलेलें ते मेजरमेंट केले उपरांत रोखडे डिस्कशनाक घेवया म्हणून पूण आज जवळ जवळ 23 तारखेक दिल्ले तेका अजून पर्यंत तेणें आमकां कांय सांगूंक ना केन्ना डिस्कशनाक येवं तो एक म्हयनो जावन गेलो आतां तेणें आमकां केन्ना बेगीन डिस्कशनाक आपोवपाची ही एक तेजे कडेन मागणी आसा पयरची ग्रामसभा जावन तुमी पंचायतीन सगळे काय पंचायती वतींच्यान तुमकां कांयच हें येवंक ना परत पंचायतीन आमी आतां इतलीं वर्सां जालीं 3 वर्सां जालीं आमी कितें नाल्यार कितें रेजोल्यूशन घालीत आसा तें म्हणटा आमी फुडें फॉरवर्ड करता म्हाका दिसना ते फुडें फॉरवर्ड करता आसतले नाजाल्यार ते फुडें फॉलोअप घेना आसतले तेज्याक लागून तांकां म्हाका दिसता ती आन्सरां मेळना आतां पंचायतीन परत हेजेर फुडाकार घेवपाक जाय असो आमी रेजोल्यूशन घेतला की आमचे फुडें तेंच्यांनी रावन फुडें फॉलोअप घेवचो माझे नाव पुतू गावडे आमी आतां 2-2.5 वर्सां माझीच जाली आमी हांगासर करीत आसा संप करता खंय मिटींग घेता तुमच्या सारकेला आपोवन हांगासर हें घेता आमी बायट घेता सगळें घेता पूण तेजेर आमच्या हेजेर कोणूच एक MLA आमचे MLA म्हणटा आमकां आतां येत ना आशाच ना तेजी मुख्यमंत्री सुद्दां आमकां तेजेर कांयच एक्शन घेना तेणें सांगलें त्या प्रमाणे आमकां हांगा मेजून दाखयता सगळें फेल तेंगेलें आमी ताका परत लेटर केलें तुगेलें मेजलें तें आमकां मान्य ना म्हणून आनी पयर ग्रामसभेक आमी पंचायतीक सगळ्यांक सरपंचाक सगळ्या पंचाक 7 पंचाक विचारलें की तुमकां रस्त्याचें कितें येयलें जाल्यार ते म्हणटा आमचे कडेन कांयच येयल्लें ना जाल्यार तांकां सांगलें आमी हांगासर जी कामां चलता ती तुमच्या हेजे शिवाय हांगासर कांयच काम करपाचें ना म्हणून हांव म्हणटा ते बरें खंय कितें धाडलेलें आसा तें म्हणटा आमकां परत रिटर्न कांयच आन्सर येयल्लें ना म्हणजे अशें कशें जावंक शकता कितेंय तरी येस ऑर नो हें येता रिप्लाय न्हू तें कांयच ना म्हणटा आनी आतां तिणें हांगासर त्या जमीनीक टेस्टिंग करपाक ते आतां बोरींग मारता कोणाक विचारून मारता विचारल्यार कांयच सांगनात ते आमकां पंचायती सांगलें आमी तुमी तरी एक्शन घेया तेजेर म्हणल्यार पंचायती एक्शन घेयना ही आज पंचायत आसून जर आमी गांवकाऱ्यांनी लोकांनी जर तेजेर फुडाकार घेतलो जाल्यार ताका किंमत ना न्हू पंचायतीक हेका तिंका पावर आसा न्हू कसो जाल्यार आमकां पावर ना म्हणजे आमच्या हेका वालोरूच ना अशें करून त्या सगळ्याक तिणें काम कमीच केलें म्हणजे आमी आतां करपाचें कितें तितून ते आतां म्हणटा 25 मिटर 30 मिटर हो 6 लायन 25 दिसांनी जायकूच ना कित्याक आमकां खबर आहा आमी बेळगांव टू कोल्हापूर रस्तो आमी सारको पळयला कसो चलता कसो केल्लो परत कितें जाता आयज 25 मिटर फाल्यां 50 मिटर 60 मिटरांनी आमकां सोंपयतले ते आनी कांय ना इतलेंच ते कोणूच आमचेर एक्शन म्हणटा तें करून घेवपाक तयार ना बाबा तुमचें कितें आहा कशें आमकां एक MLA सुद्दां येवन मेळ्ळेलो ना भायलो फक्त एक विजय सरदेसाय मेळ्ळेलो आनी कॅप्टन एक आमकां येवन एकदम मेळ्ळेलो इतलो आनी हेजे शिवाय कोणूच आमकां कांयच विचारलेलें आमकां याद ना आनी आमी करपाचें कितें बारीक लोकांनी म्हणजे फक्त आमकां बारीक लोकांक काबार करपाचें कितें आनी ते समाज म्हणटा ST आनी कसले OBC कसले आनी समाज करपी बारीक लोकांचे तुमी कितेंच एक्शन घेना जाल्यार कित्याक जाय समाजान हें आयज प्रत्येक गोश्टी कडेन 3 वर्सां म्हणजे कमी न्हू 3 वर्सां जालीं हे लोक जर लडटा जाल्यार तेजेर परत परत उलोवन परत आमी त्योच गोश्टी उलोवन कांयच फायदो ना आयज एक कळोन चुकलें जेन्ना 3 वर्सां जालीं हे लोक ST OBC बहुजन समाज म्हणल्यार कोण आयज जे ST OBC समाजाक आमी जे पुर्वजांनी जे फ्रिडम मेळ्ळें तेन्ना एक आमकां भाऊसाहेब बांदोडकर म्हण मागीर काँग्रेस पार्टीन रूल केली तेणें खंय तरी आमकां ह्या बहुजन समाजाक ह्या गोंयांत रावपा खातीर जे भाडकार म्हणणारे आहा तेंच्या हितून हे सगळे मुणकार रावता तांकां खंय तरी न्याय दिवचो हेज्या खातीर झुटले आनी आयज हो जो सरकार येयला तो ते न्याय काडून जे लोक हे ते भाडकाराच्या हितून रावता पळय तो सगळो हक्क काडून परतो भाडकाराच्या हातीन दिवपाचें षडयंत्र
हो सरकार आयज करूंक लागलेलो आसा. हें आमकां आयज 3 वर्सांक झगडटा कळोन येयलें की मॅक्झिमम जे जागे आमचे आसा हे लोक जे रावणारे आसा, जे कितें म्हणटा तेका टेनंट म्हणून आसा, तेंचे सगळे जमनी काडून हेणी भाटकारांच्या घशान घातल्यो. हेंचे एकूच हायवेच्या निमतान ते सगळे जमनी काडून त्या भाटकारांच्या घशान घालपाचें हें षडयंत्र रचलेलें आहा. हें कळोन चुकलें, कित्याक आयज आमकां एक आस आसली की गडकरी सरा कडल्यान आमकां न्याय मेळटलो म्हणून, पूण नांवा पुरते हे सगळे कटपुतले जावन पडलेले आसा. कित्याक जाणा तूं, थंय गेल्या उपरांत ते सांगता कितें, तुमचो सरकार सांगता अरे सरकार आमचो कितेंय करतलो हांगासर, कितेंय काडटलो आनी तुज्या हातीन दितलो आनी तूं त्या लोकांक काबार करतलो. आयज राजकारण्यांक राखपा खातीर खंय तरी बहुजन समाज, ST समाज, OBC समाज हेज्या फाटल्यान रावतले, तेज्या फाटल्यान रावतले. आतां ह्या बहुजन समाजाच्या फाटल्यान, ह्या ST लोकांच्या फाटल्यान, ह्या OBC लोकांच्या फाटल्यान कोण आसतलो? आयज हांकां कोणें काबार केल्या? हे गांव काबार करपाक आयज कोण वयता? कोणें सारस्वत आनी हे काबार करूंक येयले? आमचोच समाजाक काबार करपाक आयज उठलेले आसा. आयज हेंचेर घालो घातला तो कोणें घातलेलो आसा? आज हांकां ह्या त्रासान उडयले ते कोणें उडयल्या आनी हांकां न्याय कोण दितलो? आयज बहुजन समाज, ST, OBC समाज हे केल्ले आहा पळय तुमी, ते संस्था केल्ल्या OBC हे ते म्हणून, ते फक्त राजकारणा पुरतेच केल्ले आसा काय कितें? आतां ह्या लोकांचेर प्रसंग येयला, तेका कोण सामोरो वयतले? हे लोक थकले हांगासर. राजकारण्यांक राखपाकूच हे आसा बहुजन समाज, हे लोकां खातीर ना. हे जे लोक बहुजन समाजाचे आसा हेंचेर आयज घालो घातलेलो आहा, तेंकां राखपा खातीर हो बहुजन समाज ना. काडलेलो बायपास वयर हितून घातलो आनी हे लोकांक काबार करून हो कोण? हेजी चवकशी जावपाक जाय. ऑलरेडी बायपास 2 काडलेले हांगासर, ते कॅन्सल करून हांगाच घालून हे गांवांक काबार करपी हो मनीस कोण? कोण भायले येयले कोण घालपाक? प्रत्येक गांवांक आयज MLA आसा, MLA फुडें रावता, MLA तेंची राखण करता. आयज आमचो MLA खंय आसा? आमकां आमी म्हणटा आमकां तेका म्हत्व दिना ह्या लोकांक आनी तेका रावपाचें ना. जाल्यार हांव मागता आयज जो पळय ऑपोजिशन लिडर आसा, तो सरदेसाय बाब जावं, तो विरेटो सर जावं काँग्रेसचो, जावं तो आपाचो, जावं तो विरेश जावं RJचो, जावं ते NGO सगळे जे आयज गोंय राखपा खातीर झडटा, आयज खरे टायम येयल्लो आसा. हे लोकांक जर राखतले, आयज तुमचें तोंड उगडपाची गरज आसा. हांव मागता जे आमचे कडेन जायना, ह्यो सरकार हांकां आड न्यायान येवन काबार करूंक वयता, थंय तुमी तोंड उगडपाची गरज आसा. आयज हेंच्यो मागण्यो ज्यो सविस्तर रुपान आमी मांडटा त्यो खंय तरी तुमी मांडच्यो पडटल्यो आनी हांगा स्टे घेवपाचें काम आयज कित्याक कोर्टान बसून आसतना, कोर्टाक बसून मानिनासतना हो सरकार, आयज कोर्टाक मानिनासतना सरकार जर आयज चलोंक लागलो जाल्यार ह्या लोकांनी आनी खंय पळय हेजे असले दुर्दैव आनी केन्नाच आमकां लाभले ना. जर तर कोर्टाक बसून मानिना जाल्यार हो सरकार आनी आमचें कितें करतलो? हे डेंजरान येयल्ले आसा लोक आतां. कित्याक कोर्टाक बसून जर न्याय मेळना, कोर्ट बसून चालू आसतना जर ही कामां चालू जावंक लागल्या, आज तुमी पळयलें आसतलें फायलींग चालू आसा हांगासर, फायलींग करपाक तेंचे हे कितें तरी घेवन ते सगळें काम चालू केल्लें आसा. आतां आमी खंय धांवपाचें? आयज प्रत्येक मनशाक आयज गोंयकाराक आमच्या फाटल्यान आसा म्हणटा जाल्यार आयज तेणें पावलां. आयज ही सुरवात जाल्ली आसा. खंय तरी हे प्रवृत्त करता सरकार आमकां रस्त्यार येवपाक आनी हे जीव घेवनूच हो हायवे करतले हे आमकां निश्चित जाल्लें आसा. आमी हो हायवे आमी मांडलेलो आसा पंचायतीन. कित्याक पंचायत राज एक्ट जो केला, पंचायत कित्याक केल्ली आसा? आयज एल्वीस बाबाक सल्यूट करता हांव. तेजे व्हिडिओ येयत आसा, तितून खुबशे नॉर्म्स जे घातलेले, गायडलायन जे घातलेले आहा पंचायतीक. पंचायत म्हणजे सर्वश्रेष्ठ. पंचायतीन जे लोक मांडटा, पंचायत कित्याक केल्ली आसा? नांवां पुरत्यो नाटकां करपाक. ग्रामसभा कित्याक केल्ल्यो? नाटकां करपाक. आयज खंय तरी आपलें दुखणें थंय मारून ठराव पास केलो, तेजेर अंमलबजावणी करपाचें सरकाराचें काम आसा. आज 3-3, 4-4 रेजोल्युशनां गेली आमकां ह्या रोडाच्या 1-2 मिटराचो वचून रस्तो आमी येवंक दिना. कित्याक अनेक समस्या ह्या गांवांत उद्भवतल्यो आनी 25 मिटराचेर हो नॅशनल हायवे जायना हें जग जाहीर आसा. आनी हे जबरदस्ती कित्याक करता? फक्त आमचे दोंगर खावपाक आनी हें करपाक. सर, आयज संडे आनी संडेच्या दिसा ब्रिजाचें काम चालू आसा अशें आयकपाक येयलां. हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? हेजेर दाखोवन दिता की दादागिरी करता सरकार हो न्यायान वागपी न्हू, हो खंय तरी जबरदस्तीन हें करपी. आनी जबरदस्तीन सरकार हें करपी जो आयज गोंयान रूल करता जाल्यार हे लोकांक खंयच न्याय मेळचो ना. हेजें लोकांक आयज खंय तरी हें घेवचें पडटलें. कित्याक आयज पळय आमी कोर्टान केस आसा,
कोर्टान हे केन्ना हजरूच रावना, फुडें फुडें डेटी मागत आसा आनी आपलें काम चालूच दवरता. आनी हांकां न्याय कोण दितलो? न्याय देंवताय ना जाल्यार ह्या लोकांनी वचप खंय? खंय तरी आमच्या जमनी आयज काडून तेणी तेंच्या घशान घातलेली आसा. आमी आयज खंय तरी दिल्लीकारांक हाडून आमचे गांव दितले काय कितें? इतली वर्सां पुर्वजांनी आमगे राखलेले हे राखण आमची, हांकां अशेंच काडून दितले? जो न्याय आमकां फाटल्या सरकारांनी दिलो तर सरकार कितें सगळे आमचे जमनी काडून भाटकाराच्या हातीन दिवपाक येयला काय कितें? हे आयज गोंयचो प्रत्येक मनीस घटक पळयता. आयज जर हे बोमकार हल्ले जाल्यार हेज्या फुडें एकाय गोंयकाराक आंदोलन करपाची शक्ती आसची ना. ही मॅसेज आयज गोंय हे बोमा गांवांच्यान, जेन्ना बोमा गांव भायर सरला तेन्नाच आयज खंय तरी प्रत्येक गांवांतल्यान एक मनीस उठोंक लागलेलो आसा. हेजो धडो हे बोमकारांनी घालून दिलो आसा. आयज जर हे बोमकार हल्ले गोंयचो प्रत्येक मनीस हरतलो, ही प्रत्येक गोंयच्या मनशान जाणीव करून घेवपाची आसा. आयज जर हेंचें आंदोलन चिरडले गेले जाल्यार कोणाकूच ताकद आसचें ना ह्या सरकारा एगेन्स्ट उबे रावपाची. तुमकां अशें दिसता की म्हणजे आमच्या इतल्या ल्हान गोंयान इतल्या डेव्हलपमेंटाची गरज आसा अशें दिसता तुमकां? हे डेव्हलपमेंट हांवें सांगपाची गरज ना. जग जाहीर आहा, प्रत्येक गोंयकाराक खबर आहा हे डेव्हलपमेंट आसा तें आमच्या खातीर ना. हे व्हडले व्हडले बिल्डर जे भायले हे कोट्यांचे कोटी घेवन जे गब्बर जाले पळय आमचे हे आमदार, आयज लाखाचे आनी हजारांची परवानांक, आनी हे लोकांक आयज खंय तरी तुमी सांगा म्हाका, हजार कोटी मोडून जेन्ना हे प्रकल्प हांगा येता तेका सामोरे जावपाक कोण वयता? हे लोकांक फटको बसता तेजो. आयज म्हारगायेक तर सामोरे गेले हे लोक. 100 रुपयांनी म्हयनो चलतालो तो आयज 1000-2000 चलना. हेजें कारणूच हें डिस्ट्रक्शन आसा. हे पयशे जे हांगासर ना तितले पयशे मोडून जे डेव्हलपमेंट लोकां खातीर आमच्या खातीर न्हू, तेजो दुसऱ्या रुपान आयज प्रत्येक अंधभक्त जो अंधभक्ताक सांगूंक सोदता, आयज दोळे धापून पळय तुमी नाचता पळय ते लोकां खातीरूच आमी त्रासान पडलेले आसा. आयज जर हे सगळें नाटक चलना ते आमच्या खातीरच चल्लेलें. आमी गोंयकार जर शादूर जाय जाल्यारूच हें सगळें जाग्यार पडटलें. आयज कोट्यांचे कोटी नाच करून कसलें डेव्हलपमेंट? आमच्या खातीर डेव्हलपमेंट हे 6 लेन हायवे आमच्या खातीर जाय? पॉप्युलेशन इतलें आसलें आमचें? आयज खंय तरी तुमी हाडून ते भायले सगळे दिल्लीकार, हैदराबादचे, हांगचे थंयचे आनी खंयचे ते कोल मायनींग हाडून धंदे करपाक तेंच्या खातीर आमचे जेटी आनी हे ते करून आमचे गांव नश्ट करताय दुसऱ्यांच्या घशान घालपा खातीर. आयजूच गोंयकार त्या खातीर हाडटा. गोंयकार सुशेगाद आसलो. हे डेव्हलपमेंट जो पळय आमकां काबार करून आमचे टॅक्स पेयर्सांचो पयसो मोडून जो डेव्हलपमेंट जाता तेजो आमचो ह्या बोल्सांच्यान काडटा आनी त्या बोल्सांच्यान हें करता. ही लोकांक कोणाकूच खबर ना. आयज तेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. आयज जे डेव्हलपमेंट जाता तें आमच्या पयशांनी जाता. आतां कितलेशेच कोटी आयज गोंय रीण आसा, तेजो फटको आमच्या बोल्सांच्यानूच काडटले. आयज म्हारगाय वाडल्या ती ह्याच कारणां खातीर वाडल्या. हेजें लक्ष गोंयकाराचें खंयच ना तेजेर. सर, दोतोर प्रमोद सावंत हेजो सरकार आनी हेज्याक पयलीं आसलो मनोहर पर्रेकराचो सरकार, दोनी एकाच BJP पार्टीक. आयच्या तारखेन मनोहर पर्रेकर संवसारान ना, तर तुमकां कितें दिसता तो जर आसल्यार हें प्रकरण घडपाक दिता आसलो? आनी एक गोष्ट, मनोहर भाई गेल्या उपरांत जी घडत येयल्या आयज त्या BJP सरकार, आयज BJP सरकार कोण चलयताली? जी काबा कमिटी आसा, पर्रीकर सराचो जेन्ना तो CM आसलो तेजो कमांड आसलो डिसिजन घेवपाचें. आयज तुमी पळयता हेंचे ह्या CMा कडेन आयज कमांडूच ना आनी ती ताकदूच ना हें घेवपाची. आयज ती समिती बसून आसा पळय तेंकां खंय तरी विचार करचो पडटा आनी थंय त्या खातीर आयज न्याय मेळना न्हू आमकां. जर तर मनोहर भाई आसलो कित्याक त्या टायमाचेर आमकां न्याय कित्या खातीर मेळ्ळो? मनोहर भाई उबो रावलो थंय. बायपास बसून काडलो तो कोणें काडलो? मनोहर भाईनूच काडलेलो. सकयल्यान रस्ते बसून कोणें? हेच गाबा समितीचे जे लोक आसा BJPचे तेणीच तो बायपास काडलेलो. खंयचे तरी काँग्रेसचे रगत भितर सरलें हें आनी ते दोनूय अलायनमेंट काडले आनी कचऱ्याच्या डब्यान मारले. ते कचऱ्याच्या डब्यान मारले तेजो हें आमकां ना. ते कोणें काडलेले? हे BJP सरा वरिश्ठ नेत्यांनी काडलेले आनी हो आमकां साल्वार केल्लो. तो कोण तरी एक दूशीत रगत भितर सरले BJP सरकारान आनी हे लोकांक काबार केल्या. हेजें दुख्ख आमकां आयज जाता. आयज खंय तरी हांकां न्याय दितलो जाल्यार ते प्रत्येक आतां CMा कडेन ना. कित्याक CMान आमकां हांगासर मेजून दाखयता म्हणून सांगलें. ते जेन्ना तुका तेका कळ्ळें पळय तेन्ना तेका कळपाक जाय आसलें न्हू. तुमकां दिसना? जेन्ना तेका कळ्ळें तर 25 मिटरूय मेळना थंय तो जबरदस्तीन परतूय घालूंक वयता आनी तुजें काम चालूच दवरता. जेन्ना तुका मेळना म्हणून कळ्ळें तेन्ना तुवें दुसरें अलायनमेंट करपाची तयारी करपाक जाय. ऑलरेडी काडलेलें आहा तें अलायनमेंट खंय उडयलें? ते अलायनमेंट ते उत्तम पार्सेकर आसा पळय तेका विचारा कोणें भायर मारले ते. तेजेर जस्टीस जाय आमकां. थँक्यू सर. उलयता न्ही?